डिफरंट डिफरंट जाग्याचेर वचून डायरेक्ट करता. सो डिफरंट डिफरंट मायंडसेट तुमकां स्टडी करचो पडटा आसतलो. गरज आसता, खूब गरज आसा. हांव एकदां अशें प्रॅक्टीस करता, की आर्टिस्टांक बसयलें, तेंची नांवां विचारता. बरें, तुमची आतां सपोज बायलांचें नाटक घेतलें, आतां एका वाड्यार गेलो, जाल्यार हांव तेंकां तेंची बॅक स्टोरी म्हणजे जस्ट बॅक स्टोरी खंयसून म्हणजे तुमचें आईचें घर खंयचेलें, फोंडेचें, मडगांवचें, वाळपयचें, जाल्यार त्या गांवाचो कल्चर कितें आसा, त्या गांवांत मायंडसेट कितें आहा. आतां पणजेचें म्हणटकूच एक आर्टिस्ट सपोज पिळगांव आर्टिस्ट मेळ्ळो म्हाका आनी ते ल्हानपणांत ताणें पणजेसून डेवलप जालो. सो तेजो मायंडसेट कितें आसतलो, कितलें शार्प आसतलें. व्हेरएज तूं वाळपयचो धर म्हण तूं, नाल्यार आमच्या सावयवेऱ्या वागुर्मेचो धर, म्हणजे गांवांतली लायफ ताणें पळयल्या. तो कॅरेक्टर बरो तयार करूंक शकता. त्या गांवांतल्या मनशाक हांवें तर मॉडर्न लायफान घातलो आनी मॉडर्न मनशाक हांवें गांवांतल्या हितून घातलो, जाल्यार तो तितलो डेवलप करपाक म्हाका टायम वयतलो, तेका टायम वयतलो. व्हेरएज मॉडर्न लायफ तेका दिलें, सपोज सूट जाता जाल्यार, नाल्यार दिवप ना. सो इतलें काम इझी जाता. डायरेक्टराकूय इझी जाता, एक्टराकूय इझी जाता, प्रोडक्शन टिमूय बिल्डअप फास्ट जाता, को एक्टराकूय समजता बाबा हांचे कडेन कितें आसा, डिफरंट कितें तरी आसा. तें अंडरस्टँड करून तें काम इझी जाता, फास्ट जाता.